हॅलो गोंयकार आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज बरे उमेदीन आमी हे पणसा सिजनाक पणसांची सांदोण करुया. पणसां सांदोण करपाक पणस जायो, तशें आमकां हे सुकेले तांदूळ जाय आमकां. आनी आमकां ही गोड जाय पडटले, कित्याक गोड घाल म्हणटरी त्याची गोडसाण येवपाक. ओके, हे तांदूळ आमचे फुगोवंक घायले आनी एक रात आमकां हे दवरूंक पडटले आनी दुसऱ्या दिसाक रात 2 मागीर तुका ते आंटूंक पडटले. तशें आमकां नाल्ल वो खोबरें जाय आनी आमकां तें कांटूंक पडटलें. आनी हे भाशेन आमकां हे खोबरें हो नाल्ल आमकां कांटूंक पडटलो कांतोण्यांचेर. आमगे आज भयण हे सांदोण करता आनी आपणा घराको हाचेर तयार करून म्हाका दिता. आतां आमकां पणसां आमकां गोरे काडूंक पडले आनी काडले म्हणटरी आमकां तेजी बिकोडां वो त्यो बी आहाय त्यो वो सीड आहाय ती आमकां सेपरेट करूंक पडली. सो गोऱ्या ती सीड आहाय ती काडपाची, कित्याक ती गोऱ्या जाय आमकां सीड नाका, कित्याक तें म्हाका ग्रायंड करूंक पडटलें, वांटूंक पडटलें. आतां मुटरी आमगे तांदूळ आमी आतां उदकांत घायले ते आतां रेडी आमगेले. तशें आमगे गोरे आतां रेडी आमगेले आनी आमगेली आतां सोय रेडी. आतां हें सोय आमकां ग्रायंड करूंक पडटलें. आतां आमी गोरे आंटया, तुगे मिक्सराचेर जाल्यार मिक्सराचेर कर, तुगे हातरीचेर कर ना रगड्याचेर कर. सो आमी आतां पयलीं आंटया. ते भाशेन आमी आतां तांदूळ आंटया. ओके, हातरीचेर घाल, कित्याचेर तुगे रगड्याचेर घाल आनी तशी आमी आतां ही सोय आंटलो ती आंटया ते भाशेन. ओके, रगड्याचेर मिक्सरार फातरीचेर घाल आनी आंट. आतां तुगे सगळें जालें म्हणटकीर एक आंड्यान तुगेलें मिक्स अप कर. हें आनी आज आमगेली भयणगे चेडो घोव ती सगळीं आजी हें सांदोण करताय खुशालकायेक पणसाचें. आनी आतां हें सगळें मिक्सचर जालो आहा तें बरे भाशेन मिक्स कर. बरे भाशेन जावं दिया तें. कितें मेळटा जाल्यार काड, कितें कातले एक पाटें सोण्या कोट्या कितें पोटा तें बरे भाशेन मिक्स कर. आतां तितून गोड घाल आनी बरें फुगोय आनी बरें मिक्स कर तें तितूनच. आतां येदेशें मीठ उडयता खाली टेस्टाक. ही आमगे आतां आयदोण आमगे रेडी जालें. आतां ती सांदोळां आमकां करपाक स्टीम करपाक आमकां चोंदोर जाय. आतां हो चोंदोर आमी उज्याचेर दवरला आनी तो आतां स्टीम जाता वो उदक बॉयल जाता. कित्याक उदक एक पाटें बॉयल गरम जालें म्हणटरी हरकत येयली म्हणटरी आमी सांदोण दवरपाची. आतां उदक गरम जालें आमी आतां तितून सांदोण दवरताय. आतां सांदोण दवरया आमी. आतां एक जाल म्हणटरी एकूच दवरया. आतां सांदोण आमगे जालें. आतां आमी एक पाटी उगोवन चयलोलें, टूथपीक घालून चयलां, आमगे जालें म्हणटरी आतां एक पाटीचेर जालें. अशें करून आमी आतां सगळीं आतां आमगे आहाय तितली आमी आतां तयार करताय, तीन तयार करताय. आतां आमगेली ही पणसाची सांदोणां तयार जालीं. सो आमी आतां प्लेटीन ती आतां मातशें निवोवन दवरलीं आनी आमी आतां सांदोणां काटाय आनी दुसऱ्या आयदनाचेर आमी आतां ती दवरताय. आतां ही जालीं पणसांची सांदोणां. हे भाशेन तुमी पणसांची सांदोणां करून खातलीं चड आनी चड देव बरो करूं. तशें म्हगे भयणीकूय देव बरो करूं.